आयज आमी म्हयन्याचो उगडास करता मेनिनो मार्टिन्स आनी मीस पेटयता आंतोनेता मार्टिन्स आनी ताची फामील. देवाक आर्गां दिवन आपल्या जल्माच्या दिसा मीस पेटयता रेजिनाल्ड आनी सिल्विया मस्करेनस. तेचपरी वेरोना कार्दोजो आपलो जल्माचो दीस मनयता आनी समायरा रिबेलो हे सगळ्या भुरगीं आपलो जल्माचो दीस मनयता. तांचे पासून मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगालपणी भावानो, आयज आमी एक नवो सातोडो सुरू करता. जिविताच्या देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. देवान आमकां राखल्यान आनी सांबाळल्यान ताचे खोशे प्रमाणे जिवंक, देवाची खोशी करूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक ताची कृपा आनी पद ह्या मिसाळ आमकां. हे पवित्र रितीन फावो ते परी मांडो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचें दूख धरून देवा कडेन आनी एकामेका कडेन भोगसोन हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यार हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच अपवाद बोलीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थना. भोव दयाल बापा, मिनीनो तुज्या पुताचे मरणाच्या उगडासा दिसा तुजी मीठ मेर नाशिल्ले काकुतीन ताका विंगोय आनी तुज्या भक्तां सांगाता सासणाचें सूख फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्योन पावलून गालेसीकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचून. बाबा भयणीनो, अब्रामाक दोग पूत आसले म्हूण बरयलोले आसा. एक चाकोरणीचो आनी दुसरो स्वाधीन बायलेचो. पूण चाकोरणीचो तो सैमाचे चाली प्रमाणे जल्मलो आनी स्वाधीन आसली तिचो एके बासावणी देशी जल्मलो. वोपार घालून हे घडणेची खबर सांगल्या. त्यो बायलो दोन खोरारांचेर उपकार. एकली सिनाय दोंगरा बेली, ती गुलामपणांक भुरगीं जल्मा हाडटा, ती हागार. पूण वयर आसा ते जेरुसलेम आपले सोबतेचे, आमची आवय ती. तर बरयलोलें आसा तें अशें: संतोश बरीत जा वाजटे वस्त्रे, भुरगें बाळ नासलोले, बाळंतराच्यो दुखी भोगूंक नासलोले, खुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो ताळो उबार. तर सांडलोले बायलेक ओगलीं भुरगीं घोव आसलोले तिचे परस उणी. म्हणटोच बाबा भयणीनो, आमी चाकोरणीची भुरगीं न्हय, बगोर स्वाधीन बायलेची. आमी आमचे सोदतेची जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्या. गोठ राबाक
आनी नव्यान गुलामपणाचें जूग तुमचेर घेनाका. देवाचें उतर. देवाचे वळखार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. परतून एकदां म्हणुया. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. उदेंती थावन अस्तंते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मोलपा वयर ताची मोहिमा. जबाब. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सदरेर तो चडून बसला. उंच तावन वडोवप घालून तो पडयता. सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. कालत्याक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बल्यांक शेणांतलो वयर काडटा. जबाब. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. आज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाका. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमची सोबीं आसूं. तुमचे सगळ्यां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोन्या. लोकांची उरपूंच जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हटलें, ही खरेंच नोश्टी पिणका. ती एक खुणा मागतात, पूण जोनासाचे खुणा बगर दुसरी खुणा तिका मेलची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो. तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दक्षिणची राणी जट्टेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हिचेर खास्तीचें फर्मोण मागतली, कित्याक ती पृथ्वीचे शिमेर थावन सोलोमनाची जाण वाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सोलोमा परस व्हड एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जट्टेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर खास्तीचें फर्मोण मागतलो, कित्याक जोनासाच्या उपदेश आयकून ताणें प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनासा परस व्हड कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाल भावानो, आदल्या करारांत एक ल्हान प्रवादी आसा, प्रवादीचें पुस्तक आसा, जाका म्हणटात जोनासाचें पुस्तक. हें पुस्तक एक काणी जावन आसा, एक व्हडलो इतिहास न्हय, पूण हे काणये फाटल्यान देवाचें उतर आसा, जें सत. देवाचें उतर एक काणी न्हय. आनी हें देवाचें उतर हे जोनासाच्या जिविता वरवीं आमकां एक मुखेल वस्त सांगता, जो जेजू आयज शुभ वर्तमानान परगट करता. जोनासाची काणी एक देवाचें उतर जें आमकां सदांकाळ आपयता प्राचीत करूंक. हिब्रू भाशेन जोनास म्हणजे डव, शांती. आनी जेन्ना आमी आमचें पातक पयस कोत्ता, पातकी जिवीत पयस कोत्ता, आमच्या जिवितांत शांती येता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बरें आवडयता, आमच्या जिवितांत शांती येता.
जेन्ना खरेपणी आमी आमचे पातकी जिविताक पाठ करता आमच्या जिवितान शांती येता. जेजू आयज आमकां सांगता प्राचीत करात, जिवीत बदलात आनी तेन्ना तुमकां खरी शांती मेळटली, तेन्ना तुमचें तारण जातलें. मोगालिश्टानो, हें संवसारी जिवीत जें आमी जियेता थोड्याच वर्सांचें, पूण आमकां तें समजूंक येयना. जियेत आसतना आमकां लागना की एक दीस हांवूय मरतलों म्हणून. म्हाका दिसना की एक दीस हें संवसारी जिवीत म्हजें कोबार जातलें म्हणून. हांव असो जियेतां की हें जिवीत सगळेंच आयज जेजू आमकां आपयता प्राचीत करून जिवीत बदलूंक आनी ताचेर ताच्या शुभ वर्तमानाचेर भावार्थ दवरूंक. ही उतरां जेजूची ध्यान मन दिवन आयकुयात आनी जेजूच्या उतरां प्रमाणे आमी चलून ताची कृपा आनी बोल ह्या मिसान आमी मागुया. आमेन. सर्वेस्परा देवा, सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनान देवाचो. सर्वेस्परा देवा, सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो तुका भेटयता. दाक वाळेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवून जातलो. ससनाच्या ससनान देवाचो. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें आसा. म्हज्या खोट्यापणांतलो म्हाका धुवून काड सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या पातकांतलो म्हाका न्हिदोळ. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी आमच्या सर्वेस्परा मिनिनो, तुज्या पुताच्या म्हयन्याच्या उगडासा दिसा आमी तुका मोगतां तें फारीकपणाचे आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुज्या भक्ता बरोबर सासणान तुका वाखाणूंक दयाळपणी ताका व्हर. ही आमची खालती मागणी मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां भारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर फुकाली आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरणां जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजेच खात्रेस सासणांक आनी समेस्तांक जिवोवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगातीन संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. सोगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन पोस्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी उठलें. हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुमची.
तेच परीन जेवण सतोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली तुमी समेस घेयात आनी आदलें येयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासवीक परराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे न्हंयच्या तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें मारतलें हें म्हज्या उगडासाक आवाडताचो पयलो दूत परगोवया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समजता तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोडटा तुज्या येण्यान आमी अंतरता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आवाज समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवनी बापा आनी सगळ्या यावनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मिलिनोची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें नापून वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तूं मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जाव पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ताक तुजें परजुलीक मुखार मोल पडूंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय संगती तिचो पुती भाग्यवन झुजे भाग्यवन धर्म दता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटोदी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सुरमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कृशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक शिकांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कांयनीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमंडळाची सुक्रिस्ताच्या येड्यांक आमी बोरमाश्या नदरेकता तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक उठलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे दिश्टकार आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी वो जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती
शिरयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुखागी. सुम्याक मोगाचे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका पुत्रान म्हाका भलायकी दिली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविताक आमकां सांग. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, मेनिनो मार्टिन्स तुज्या पुता खातीर भेटयलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयेन मानून घे. आनी तुजे काकुतीन ताची पातकां बोगोस आनी धुवन काड म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सरेस्पोत तुमचे सोवे आसूं. सोर पोदबेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद करूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.